एकंदर कशा पद्धतीनं इव्हेंट सुरू आसा? इव्हेंट हो आमचो ओपन इंडिया इव्हेंट म्हणटा पळय तो फर्स्ट टायम गोंयांत जाला, जेच्या कडेन फायर आर्म सुद्दां आमी चालू केला. ते 25 मीटर तुवें पळयलां आसतलें, सकयल 50 मीटर चलता आनी 10 मीटर हे एराचो. सो 18 ते 28 एकंदर दरम्यान ह्या दरम्यान चालू आसा आनी बऱ्या भशेन बरो सगळ्यांचो सपोर्ट बरो चलता. ह्या इव्हेंटाक खंयचे खंयचे स्टेटीच्यान आयलेलो? ह्या इव्हेंटाक हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, इन शॉर्ट सांगचे थ्रू आउट इंडिया हांगा जे क्वॉलिफाय जावन येतले पळय ते नॅशनलाक खेळटले. सो दीस इज अ क्वॉलिफिकेशन मॅच फॉर द दोज हू प्लेइंग फॉर द नॅशनल. गोंयान फर्स्ट हांगाच मांद्रे हांगा हे शूटिंग हबानूच हे इव्हेंट जाता. हय, आनी ह्या शूटिंग हबानूच फर्स्ट टायम हे जाल्या. ओवरऑल आता जे लोक येतात पळय त्यांचे कशी सोय रावपाची म्हणजे कशी आसा, फेडरेशन ऑर्गनायज करता, नॅशनल रायफल ऑफ असोसिएशन ऑफ इंडिया आसा पळय ते ऑर्गनायज करता. बाकी ज्या प्लेसीस सपोज दिल्ली जालें जाल्यार दिल्लीच्या रेंजीर ते घेता, पण जे रावपाची तेंची जी सोय आसता ते हर शूटर आपल्या हितून करतात. आमचे जे ऑफिशियल येतात भायसून तांकां NRI अरेंज करतात. आपल्याला कसं वाटतं आपल्या इथे येऊन? आम्ही पुण्यावरून आलो आज माझ्या कॉम्पिटिशन प्री नॅशनल. तर मी बऱ्याच ठिकाणी मी गेलो होतो रेंजवर, पण ही रेंज पाहून खूप एक्सलंट रेंज आहे, खूप स्पेसियस आहे. पूर्ण सगळे इक्विपमेंट्स आणि सगळ्या गोष्टी डिस्प्ले स्कोर ते 5-6 मोठे डिस्प्ले आहेत त्या ठिकाणी. कॉमन एक मोठा डिस्प्ले आहे त्याचं कंटिन्यू स्कोरिंग खाली होताना दिसतं आहे, तेही खूप छान वाटलं. मी असं बाकी ठिकाणी कुठं आत्तापर्यंत पाहिलं नव्हतं. बाकी पार्किंगची सोय चांगली आहे, निसर्गरम्य ठिकाणी आणि शांततेमध्ये तुम्ही फार चांगलं शूटिंग या यश शूटिंग हबमध्ये करू शकता मला खात्री. यहाँ के वेदर और उसके हिसाब से देख के जो बनाई है रेंज बहुत बढ़िया है. वेदर कंडीशन बहुत अच्छी है शूटिंग के लिए, एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा और रेंज बहुत प्यारी है. 50 मीटर, 10 मीटर एंड 20 बहुत ही बढ़िया. इव्हेंट केन्नाच्यान स्टार्ट जाल्या? 18 तारखेच्यान 28 तारीख पर्यंत आला. आणि हांगा सध्या खंयचे खंयचे स्टेटीसून आयिल्ले आसा? ऑल ओवर इंडियासून अराउंड टोटल 5000 एंट्री झाला. ही आमची 10 मीटर, त्याच्या सकयल 50 मीटर आणि ते सायडीक 25 मीटर. ओके. हे टोटल मिळून सगळे 5000ची एंट्री हा भुरग्यांची. प्लस त्यांच्या वांगडा पॅरंट्स आहात. सेकंड थिंग सगळे म्हणजे बरे शूटर नवे शूटर आहात. हे झाल्यावर आपण त्यांना क्वॉलिफाईंगवर वयता. एकंदर कितले दीस पर्यंत चलता तुमचे? हे टोटल 12 दिसाचो. ओके. मग तेंचेर आता सध्या ते इतले लोक येतात त्यांचे राहण्याची बी सोय कशी? त्यांचे ॲक्च्युली हांगा क्लोज बाय जितके लोक रेसिडन्स कोण दितात तांकां हॉटेल्स आहा, म्हणजे टोटली सगळी हॉटेलां मेजर याच्यामुळे फूल अराउंड 15 ते 20,000 लोक आसात. ओके. हांगा कशा पद्धतीने खेळ जाता म्हणजे त्याचे डिटेल मातशें? हे 10 मीटर म्हणजे एक एअर पिस्टल आणि एअर रायफल असता तिथून जाता. सगळे फायर आर्म असता 50 मीटर 3P आणि ताका प्रोन पोजिशन म्हणटा. पिस्टल आणि रॅपीड फायर आणि सेपरेट फायर असता. हांगासर टोटल 3 रेंजी आहा, ते म्हणजे 10 मीटर, 25 मीटर आणि 50 मीटर. आणि हेजी इंडिया ओपन कॉम्पिटिशन आहा ते स्टार्ट जाला 18 तारखेच्यान अप टील 28 पर्यंत चलतलो ऑगस्टाच्या. हांगा जे पार्टिसिपेट आसात खंयचे खंयचे आसात? हांगा आतां जे पार्टिसिपेट नेशन आसा ते ऑल ओवर इंडिया, म्हणजे फ्रॉम साऊथ टू नॉर्थ, म्हणजे एवरी स्टेट्स आसा. प्लस इवन आर्मी, IS, IRS, मागीर CIS, नेव्ही सगळे जाण. ओके. त्यांची रावपाची सगळी सोय हांगाच आसा की कशी? ना म्हणजे हे इंडिया ओपन कॉम्पिटिशन आसता हे पळय सांग जे कितें सोय आसता सगळे आपापले म्हणजे करतात, आपापलो स्टे, आपापलो ट्रॅवल सगळे आपापले. ओके. हांगा फक्त 50 मीटर? हय 50 मीटर. सो आतां एक अशें एक्चुली इंडिया ओपन कॉम्पिटिशन आसा पळय ते 10 मीटरान जातालें. फर्स्ट टायम इंडियेन हें जालां जे फायर आर्म दॅट इज 50 मीटर एंड 25 मीटर सुद्दां आसा. सो त्या खातीर एट प्रेझंट आमचे कडेन 5000 एंट्री येयल्ल्या, म्हणजे 5000 लोक येयल्या, प्लेयर्स येयल्या फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया. आनी आतां प्लस अशें आहा की फर्स्ट टायम एवर इंडिया ओपन फायर आर्म्स समज आतां हांगा जे कोण शूट करता तेंचो क्वॉलिफिकेशन स्कोर जातलो ते ऑटोमॅटीक नॅशनलाक क्वॉलिफाय जाता. सो म्हणजे इट इज वन टायप ऑफ प्री नॅशनल टायप अशें आसता पळय. ओके. तांकां सम प्रॅक्टीस बी करपाक म्हणजे सारकें अशें म्हणजे आता ते असतं त्यांचे आधी 50 मीटर 3 वेगळे इव्हेंट असतात. स्टँडर्ड पिस्तल, प्रोन असतं आणि 3 पोझिशन म्हणून असतं.
सो भितर कितें आसता आतां 2 इव्हेंट ऑलरेडी जाल्लेले आहा आतां 3 पोजिशन एक दीस पयलीं तांकां प्रॅक्टीस आसता PE टीम आसता प्री इव्हेंट ट्रेनींग आनी मागीर काय आसता मॅचीस कंटिन्यू स्टार्ट जाता मॉर्निंग बिकॉज 50 मिटर 25 मिटर आउटडोर इव्हेंट एज पर मॉर्निंग एक 8 स्टार्ट जाता सो 4-5 बंद मागीर लायटी खातीर डे लायट मागीर कमी जाता. ओके. एका दिसाक कितले इव्हेंट जाता तुमच्या हांगा? एका दिसाक 3 रेंजीस चलता. ओके. 10 मिटर 15 मिटर 25 सायमल्टेनियसली चलता आनी दे आर फ्रॉम स्टार्टींग 18 ते 28 पर्यंत 3 एंड. ओके.